तुम्ही जिजो आयचो दीस आमकां खुशाल करून दिलाय आणि ओदी म्हणून वेळ आयलाय आमच्या सेलिब्रेशनाचो तुझ्या सत्पुरुषा पांया लागीं आमी आयल्या आणि आमचे निमाणे मागणे आयच्या दिसाचे ह्या जाग्यार आमी करता आसतना उगडास करता आमी आमच्या जाणट्यांचो जाणी आमकां ही वाट परंपरा रूढी आनी चाली रिती घालून दिल्या त्यो आमी शांतीकायेन मोगान एकामेकाच्या पाळटा एकठांय जावन हे सेलिब्रेशन करता ह्या वरवीं आमचो एकामेकाचो मोग वाडटा एकामेकाचो आपुरबाय वाडटा त्या पासून आमी तुका आर्गां दिता दोनया जायती इंतेसो सकाळी आमी मागणी मागलेली आहात तरी पूण आनी थोडीशी मागता सुमया खेरीज भाशेन आमच्या बोटीर काम करतले वावरडे आमचे भाव आहात भुरगे आमच्या गांवांतले आहात सफेद आमचो जावन आसलो सफेद रू नुस्तें धरनारो आनी दोरयार काम करतालो तेच भाशेन हे आमचे भाव परदेसान बोटीर आसात आनी आपलो दिसपटो गिराक जोडटात पूण जेन्ना ताका आमी उलो मारता आमचे कितें फंक्शनां कितें आहा तेन्ना ते आमकां जाय तो आपलो आदार दितात आनी आपलो मोग दाखयतात जरी तरी आपण कूड आनी हांगा भायल्या देशान आसली जाल्यार होच मोतांचो आनी मोन हे सांतकुर्सा लागीं आनी आमच्या देवस्थानान आमच्या ह्या कार्यक्रमान आसता तांचो आमी उगडास करता ह्या भुरग्यांचो सो मी जिजू तांकां फावो ती कृपा आमी ह्या जाग्यार मागता आमकां ते आमच्या भुरग्यांक थिंगा पावोनी आनी तांकां राख दर्यान आसतना सांबाळ तांकां तुफाना आकांताक वादळाक तांकां सांबाळ राख आनी तांकां परतून बरे भशेन तडी काडून तांचे बेसांव घाल आनी कृपा हाड तांचे म्हणून आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं कोवडावाडी कन्याळ आनी गांवतळे हे आमचो वाडो आनी गांव आख्खो एकामेकाच्या मोगान जियो आनी हांव ते परी बरें देवस्थान करून एकामेकाच्या मोगान जियेता आसतना एकामेकाचें उणें कितें जालां चड कितें जालां उणें जालां सगळें भोगसून आमी आमचे सगळे मनांतली दूख आनी काळजी आमची पातकां आनी आमची कितें क्षमा मागोवच्या ते आमी कुर्साच्या पांया म्हणून घालता कितें आमचें चुकलां जाल्यार आमकां भोगसणें मेळो आमी आयज जिवितांत चुकता आमी जायती बरें करता आसतना केन्ना केन्ना आमी चुकता जाल्यार ही आमची चूक आमी मानून घेता आनी ह्या कुर्साच्या पांया पोंदा घालता सो मी आसत कुर्सा तूं तुज्या पांया पोंदा घाल आनी हे चुकीचे भोगसणें आमकां मेळो खेरीज भाशेन तेच भाशेन आमच्या भुरग्यांक हांव तुज्या हातान घालता ह्या वर्साचें शिकोवप तांणी केलां गेल्या वर्सा आनी ह्या वर्सा नव्या त्या स्टँडर्डान गेल्यान की तांकां बरें शिकोवप करून आपले जिवीत बऱ्या मार्गार घालूंक आनी तांकां हे वर्स बरे भशेन पास जावन तांकां कृपा दी तेच भाशेन आमची जायतीं भुरगीं काजार जावन तांणी साकरामेत जोडला आनी दुसऱ्याच्या घरान गेल्यात बरे भशेन ताणें आपलो संसार करून आनी दुसरी भुरगीं आमच्या गांवांत येयल्यात जाल्यार ताणें आपल्या कुटुंबाक फावो तो आदार आनी मोग दिवं खेरीज भशेन आमचें एक भुरगें आनी आमचो एक भुरगो आसा खेरीज भशेन तेंचे मागता ताणें म्हाका मागोवंक सांगला म्हजो भावाचें चेडूं मेलिका आनी जॉन व्हडे उर्बेन ती गोंयांत हांगा पावल्यात आनी ताणें मागोवंक सांगला की देवा लागीं माग आमचे पासून आमच्या एकवटार बरो बेसांव घाल आनी बरो आमचो फुडार जावंक म्हूण जाल्यार हांव मेलिका आनी जॉना पासून खेरीज भाशेन मागता तांचेर बाबा तुजी खरीच कृपेची देणी घाल तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांकां कितें जाय तांच्या जिवितांत कितें गरजेचें तांकां दी आनी तांच्या सुखान आनी समाधानान तांकां दी आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं समान मारी एक रुपये तू बोलले सुरबेस पोर तुझे ठाय आसा होस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज आयच्या दिसापासून आमी आर्गां आनी मोहिमा पळयतना मागता आमी खेरीज भाशेन आमच्या तिनी फादर हांगा हाजीर आसात आमच्या मोगा पासत ते आपलो भोवमोलादीक वेळ खर्च करून हांगा पावल्यात आमच्या सांगाताक मागणी करूंक आमचे पासत मागो खेरीज भाशेन विल्सन फादर आमचो जखण आमच्या सांगातार आसलो ताणें आमचे पासत आमच्या ह्या सगळ्या वाड्या पासत गांवा पासत जायते मागला तेच भाशेन आमचो फादर इलियास ताणें आतां दनपारां येवन आमचे पासत आमच्या मागण्यान मागला आनी तेच भाशेन आमचो साल्वादोर फादर ताका देवा तुवें बरें देणें दिलाय हेच भाशेन बाबा आमच्या सगळ्या फादरीच्या तुज्या हातान घालता उबारता तांकां तांच्या म्हळ्यार जेजूच्या वावर तुज्या करता आसतना तांकां जे कृपा आनी बेसांव जाय घटाय जाय बोळ जाय ते तांकां मेळोनी आनी तांचो वावर बरे भशेन व्हरोनी आनी फुडें व्हरोनी तांच्या ह्या मागण्या वरवीं आमकांय ताचो फळ मेळटलो म्हणून दीस वाचता आनी मागता बापा आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं मारी एक रुपये तू बोलले सर्वेस पोर तुझे काय असा असतानामध्ये तू सुद्धा सदैव तुझं पूज जिजू या जाग्यार आमकां तूं घेवन येयलाय पोर दोन आमच्या जाग्यार आमकां घरा पावय
आणि आयचो दीस दिलाय तो फाल्यांचो दी, ह्या वरस दिलाय तें फुडल्या वरस दी आणि सगळे पुरतेन आणि मोहिमेन भर तुझे म्हणून मागता महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आयच्या दिसापासून तुका दिवंगास आयज तुवें आमकां एकठांय केलाय ही सापेची परब समोर वचून बरे खोशयेन आनी उल्हास बरी खातात. भाग्यवंत पेद्रू आनी इग्रोस मातशी बुनियाद घट केली आनी भाग्यवंत पावलून ताका जाय तो आदार दिलो. होच आदार एकामेकाक आमी दिवन आयज तुज्या पांया सोशी ह्या कुर्सा सोशी एकठांय जाली. आमच्या मदेकात आसलो एकूट मोग आनी शांती सदांच आसूं. दर एक मनशाच्या आदाराक पावूंक आनी दर एक मनशाची सेवा करूंक आनी दर एक मनशाक बरें गिन्यान घेवंक भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलाचे परबे दिसा आमकां सगळ्यांक तूं आशिर्वाद कर. हो तुजोच मोग अनुभवूंक आमी ह्या वेळार एकठांय जाल्यात. ज्या ज्या लोकांनी समोरलेन वांटो घेतला तांकां सगळ्या विघ्नांतली निवार, तांकां सगळ्यांक बरी भलायकी दी आनी ही परंपरा जी तांणी सुरू केली आसा ही बाबाटाची कुणा सांग आसा भाग्यवंत साव पेद्रू आमकां सदांच राखता. ह्याच भाग्यवंताच्या आदारान तांचेर, तांच्या वावराचेर आनी तांच्या भुरग्या बाळांचेर आनी खेरीजबाशेर ह्या तिनूय वाड्यांचेर आनी सगळ्या आसतांचेर तुजो खेरीज आशिर्वाद घालून तांकां तुज्याच मोगाचे कृपेन तांकां सदांच सांबाळानी राख. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें दिता म्हणटा आमी. फकत टिशर्टां दिल्यात म्हणून पूण एकूण संजयाकूय येयला आलो बरें दिसलें आनी सापेक म्हाका पळोवचीच आसली. जायते वर्सां हांव हाचे नासलो सापेक म्हणल्यार कितें आयज तुमी आमकां आपयल्यात. सकाळीं येवन सोडटलो कित्याक सोमवार मागण्यांक वतलो. तुम्हाला 12 वरांचेर खबर जालां. तुमी फाल्यां विल्सन येवन तुमच्या वाड्याक पासून तांणी मागणें केलें तुमच्या पासून मागलें. देखून तुमचें आमंत्रण आमी स्विकार करून आमी भितर येयले आसा. तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं आनी इतले आमकां मागणे आयच्या दिसा केन्ना खंयच्याच वर्सा आमकां इतके मागणे जावंक नासले आनी इतकी आमकां बळ आनी घटाय उर्बा वाडली आमची आनी आमचो आनीक विश्वास घट जालो. फादर ह्या पासून आमी तुमकां तिनूय फादरी चड आनी चड आमच्या गांवाच्या काळजांतल्यान थँक्यू फादर.